साद्या काळाचो अठरावो सनवार. पयलें वाचप द्विती नियमाच्या पुस्तकांतलें वाचप. आयक इज्रायला, सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. हीं आज हांव तुका फर्मायतां तीं उतरां तुज्या काळजांत कोंसोवन दवर. तुज्या भुरग्यांक तीं परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोवन आसतना, तूं न्हिदतना वा उठ्ठना तीं तांकां सांग. तीं तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद आनी तुज्या कपलाचेर एक शृंगार कसो उमकळाय. तुज्या घरच्या दारवंदाचेर आनी शहरांच्या दारवट्यांचेर तीं बरोवन घाल. सर्वेस्पोर आपूण तुका दितलो म्हूण ताणें तुज्या पुर्वजांक आब्राहामाक, इसाकाक आनी जाकोबाक भासयल्ल्या देशांत तुका व्हरतलो तेन्ना, म्हणजे तुवें बांदूंक नातिल्लीं व्हड आनी सोबीत शहरां, तुवें पुंजोवंक नातिल्ल्या वस्तूंनी भरलेलीं घरां, तुवें कोंडोवंक नातिल्ल्यो बांयो, तुवें रोवंक नातिल्ले दाकाचे आनी जैतनाचे माळे आसलेल्या देशांत तुका व्हरतलो तेन्ना आनी थंय तूं खावन दादोशी जातलोय तेन्ना तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो सोडयल्ल्या सर्वेस्पराक विसरनाशें सत्राय घे. सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन चल, ताची सेवा कर आनी ताच्या नांवान सापूत घे. देवाचें उतर हें किर्तन. सर्वेस्पोर म्हजें कडप, म्हजें कोटें, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव, म्हजें कडप. हांव ताका शरणां येतां. म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो. ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. सर्वेस्पराक स्तुती फावो. ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या ल्हारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचें आव्र म्हजेर आयलें. सा मातेवा प्रमाणें सुवार्ता. उपरांत लोकांच्या जम्या सरशीं ते पावलेल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशीं येवन ताचे मुखार सरपडोवन म्हणालो, सायबा, म्हज्या पुताची काकूळत कर. ताका मोरलूक आसा आनी इतलो घडामोडी तो करता की साबार फावटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशीं हाडलो, पूण तांचे नेमती ताका बरो करूंक जालें ना. तवळ जेजून जाप दिवन म्हळें, ये अविश्वासी आनी नश्टे संतते, केदोळ पर्यान तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोसून व्हरचें? हाडा ताका हांगा म्हजे सरशीं. ताका हाडटाच जेजून ताका भेश्टायलो आनी देंवचार ताचे तावन भायर गेलो. अशें तेच घडये भुरगो बरो जालो. उपरांत जेजू एकसुरो आसतना शीस ताचे सरशीन येवन विचारी लागले, त्या देंवचाराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जालें ना? जेसून जाप दिली, तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, एक सांसवाच्या काणा इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसत जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासर उठून थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. देवाचें उतर हें.